पळे हांव सर्वेस्परची चाकर्ण, तुज्या उतरा प्रमाणे मुझे थंय जांव म्हणल्या उतरांनी आईचे स्वर तेचें केंद्र खंयसर आसा म्हणून कळटा. हेर उतरांनी सांगचें तर आईचे स्वर तेचें केंद्रच ताचें उतर. आईचे स्वर तेचे सुरवातेरच हें उतर कोणाचें म्हणून आमकां स्पश्ट जालां. कित्याक आमी सुवार्तेकारान 6व्या म्हयन्यांत देवान गब्रियल दूताक गलिलेयाच्या नजरेत नांवाच्या एक शारांतले एके अवंकवारी सरशीन पाठयलो म्हणच्यांत हीं उतरां देवाचींच म्हणून समजल्यां. देखून लुकाचे सुवार्तेच्या देवशास्त्रीय नदरेन आनी आयचे सुवार्तेन ताटापुरल्या मिस्तेराचे नदरेन आमी देवान पाठयिल्ल्या दूताक आयकूंक जाय. आनी ताणें मोरयेक कितें म्हळें आनी कितें जाप दिली हाका चीत दिवंक जाय. जायते पावटी सांप्रदायीक तरान म्हणले परी आमचें गामान मोरयेचे जापीचेर वेता, पूण मोरीस तिचे जापींत तुज्या उतरा प्रमाणे जावं म्हणून बडव्याच्या उतरांक आमचें गमन वडटा. बडव्यान हाडलोलो दैवीक संदेश आज आमकां फेस्ताक कारण जाला. बडव्यान मरये उदेशी उलयल्लीं वर्तीं उतरां मरयेकच शर्मेवंक आनी चिंतूंक करतात, पूण बडव्यान वर्ते नाजुकायेन आनी तिचे थंय धैर्य भरून सांगलेलीं उतरां सगळीं ती कशी देवाच्या पुताक परमोन्नताच्या पुताक पवित्रत्मेचे सक्तीन गर्भेस्त जातली म्हणल्याचेर आसात. तेच परी ह्या पुताच्या महानपणा विशीं ताचे राजवडके विशीं आनी देवाच्या असाध्य आसले सयत साध्य करच्या विशीं आसात. सुवार्ता जेजूक आयचे सुवार्तेचे केंद्र कर्ण सोडता. मोरी हे सुवार्तेची प्रथम आयकोवपीन मात्र न्हय, प्रथम सय घालपीन जाता. सर्व तिका ह्या फुडा देवा उतराक सय घालपीन म्हणूनच मांडतली. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हणली मोरी देवाचें उतर आयकूंक आनी तें जिवितांत रुता करूंक, अशें ताच्या उतरांक सय घालपी घालपिण्यो जावंक एक प्रेरण आनी पंत आव्हान.